मोगाच्या वीक्षकांनो, तुमकां म्हजें वंदन आनी प्रणाम. ह्या कार्मल किरण कार्याक हांव मोगाचो स्वागत मागता. आज आमी भाग्यवंत जुआंव बाप्टिस्ट, मायकल एलोशियस आनी जेम्स ह्या थेक कार्मेलीत मार्तिरांचें स्मरण करता. तर इल्लो वेळ हांच्या विशयान समजून घेवच्यान आमी करची आमी. 1689 इसवेंत फ्रांसांत क्रांती सुरू जाली. फ्रांसाचे अडळते सोलोवच्यांत रायाच्या बराबर 3 वर्ग आसले. पयल्या वर्गांत याजक, दुसऱ्या वर्गांत रायाल कुळयेचे आनी तिसऱ्या वर्गांत सादो लोक. पटापट जाल्ल्या झुजा निमती तिरवो साद्या लोकांचेर चडयलो. हो सादो लोक तिरवो दिवंक शकलो ना, कित्याक थंय पावस नासतना दुकोळ आयलो. फ्रांसाची आर्थीक स्थिती बिगडली. जेवंक खावंक नासतना सादो लोक कश्टालो मात्र न्ही, तिरवोय तांणी बांदूंक शकलो ना. अशें आसतना ते पयल्या वर्गाच्या चेर आनी दुसऱ्या वर्गाचेर म्हणजे याजकांचेर आनी रायाळ घराण्याचेर उपराटले, शेणले, रागान पेटोवन तांणी धाड घाली. अशें फ्रांसांत आर्थीक स्थिती बिगडली मात्र न्ही, एका तराची अंतरीक क्रांती सुरू जाली. साद्या लोकांना इगर्जांचेर, रायाळ कुळयेच्या घराण्याचेर धाड घाली, हल्लो केलो. याजकांची, धार्मिकांची तशेंच रायाळ कुळयेच्या मनशांची खुनी जाली. तांची आस्त बदीक इगर्जमतेच्या ताबेन तशेंच रायाळ कुळयेच्या ताबेन आसली आस्त लुटली मात्र न्ही, ती तांणी भितर घाली. हें पळोवन जायतो याजक भियेलो. याजक आनी धार्मीक जिवाच्या आशे खातीर बेस वा गांव तांणी सांडी जाय पडलो. पापा साहेबाक तशेंच इगर्ज मातेक पाठ करून फ्रांसाच्या सरकारान याजकां खातीर एक संविधान रचलें. हें संविधान याजकांनी आनी धार्मिकांनी स्विकार करी जायसो म्हूण तांचेर तांणी ओतड घालो, दबाव घालो. हे नेकारल्यांक तांणी कैद केले, मनजाती बरी गुलामां बरी विकतले. अशें आसता लगभग ह्या संदर्भार लगभग 60 आनी 4 दीस जिच्या ह्या जगाक धार्मिकांक तांणी कैद करून विकूंक म्हणून रॉकपोर्ट बंदराक व्हेले. ह्या जम्या मदें आसले हे ते कार्मेलीत, हांकां कोणें मोलायलें ना. 1694 इसवेंत जुलायच्या 1 तारखेर जुआंव बाप्तिस्त आनी जुलायच्या 25 तारखेर मायकल एलोशियस अंतरले. नंतर फ्रांसांत प्लेग पिडा आयली. हाचे निमती जेम्स सप्टेंबराच्या 10 तारखेर अंतरलो. हेरां कैद्यांची सेवा, आपली भूक, तान, पिडा शिडा लेखिनासतना भरपूर तरान, संपूर्ण तरान तांणी केल्ली ती रीत, सोंसले ते कश्ट क्रिस्ती मोगाक आनी भावार्थाक साक जावंक पावली. 1995 इसवेंत पापा जुआंव पाल दुसऱ्यान ह्या तेगांयकी तांच्या सांगाता 61 हेरां सांगात्या सोवे मार्तीर आनी भाग्यवंत म्हूण परगटले. आज ह्या भाग्यवंत जुआंव बाप्तिस्त आनी मायकल एलोशियस तशेंच जेम्स तांच्या भावार्थांत घट रावले आमकां दिसून येता. अचल रावले, घट रावले, भावार्थांनी सांडूंक ना, ह्या बेस तांणी सांडूंक ना, बगार आपल्या जिवाचें बलिदान तांणी भेटयलें. आमी आज कितें शिकया? ह्या भाग्यवंत आतां आमी कितेंय म्हण शिकूंक जाय. आमी भाग्यवंत जावंक प्रयत्न करया गे. देव तेंत आशेता. आमची जिणी भाग्यवंत करया. जिवाची की पवार्थाक, कुडीची की आत्म्याक आमी प्राशस्ती दिवंक शिकया आनी तांच्या बरी तांच्या पावलान चलूंक प्रयत्न करया. म्हज्या बराबर ह्या नियाळांत भागीदार जाल्ल्या तुमकां चड बरें मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. भाग्यवंत जुआंव बावतीस्त, मायकल एलोशियस आनी जेम्स आमा पासत विनंती करात.